तांच्या आपणाक हे महिन्याचे वर्साचे मीस भेटयता लुईजा लोगो आणि फॅमिली मागोया आंतोनी आमच्या भावाक देवान ताका सासणाचे सूख फावो करचे म्हणून तशेंच मीस भेटयलेले आसा रोजाले संतान लोगो मीस भेटयता लुईजा लोगो आणि फॅमिली जॉन्सन फर्नांडीसच्या आपणाक मीस भेटयता जेवा फर्नांडीस सगळ्या आपल्या कुटुंबातल्या मेलेल्या आपणाक मीस भेटयता अंतोका फर्नांडीस सगळ्या कुटुंबातल्या मेलेल्या आपणाक मीस भेटयता कार्मेलिना स्पेरा सगळ्या कुटुंबातल्या आपणाक मीस भेटयता मार्गरेट राजू फर्नांडीस रोजगार अंतोन लोगो आमच्या आपणाक मीस भेटयता अलिना फ्रांसिस फर्नांडीस तशेंच सगळ्या फॅमिलीच्या आपणाक मीस भेटयता संतान फर्नांडीस खेरीत मागोया सगळ्यांच्या मेलेल्या भाव भयणींचो देवान तांकां सासणाचे सूख फावो करचे म्हणून बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोमया जेजू ख्रिस्ताचे देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एक तुमचे सोबे आसूं मोगाच्या भावा भयणींनो आयज पवित्र सभा रातेरान महामंदिराच्या समर्पणाची परब संभरवता आणि आयचो आयतार आमच्या महाधर्म प्रांतान देव संदेशकाराचो उत्सव करता आयच्या सेवा धर्माचो विषय सेवेंतल्यान पवित्रतायेन वाडुया भरवशान सोम्याची कूड बांदुया जो ल्हान वस्तूंनी खात्रेचो मोल दाखयता ताका देव व्हड वस्तूंनी वातयता कसल्याय महान कार्याची सुरवात ल्हान वस्तूंनी जाता ताका लागून सेवा करून आनी भरवशान भरून आमी जेजूची कूड बांदूंक आयचो सेवादर आमकां आपयता तशेंच देव संदेशकारांनी जेजूच्या कुडीचे साडे वर्षे आपल्या सेवेंतल्यान जेजूचो पाटलाव करून भाग्यवंतपण आपणावन आनी ह्या वरवीं जेजूची कृपेची जोड सगळ्यांक पावून आदीक करून त्यांच्या हातात असलेल्या भुरग्यांक जेजूच्या ओळखीन वाडून तांचो भावार्थ आनी भरवासो खोलावून ह्या दिसा बलिदानान सगळ्या देव संदेशकारांक आनी आमकां करपा मागुया मोगाळ भाव भयणींनो जायते फावटी आमी उजवाडाची भुरगीं जावन आमी पावोंक ना आमकां जाय तशें आमी संवसाराच्या दृश्टीकोनान जियेल्या त्या पासत आनी आमच्या वैयक्तीक पातका पासत आनी आदी करून जेन्ना जेन्ना आमी ह्या देव मंदिरांत मान देवंक ना ताचें म्हत्व आमी वळखून घेवंक ना देवाच्या घरांत जेन्ना जेन्ना आमी भितर सरल्या ताका एक बाजार कसो केला त्या पासत आमी दूख धरुया आनी सगळीं सांगाता म्हणुया सासनाच्या जीविताक पावो आमीन Yeah.
देवा आमच्या स्वर्गीच्या बापा, या तुझ्या पवित्र मंदिराच्या समर्पणा दिसाचो वर्षांवरस तुझे कृपेन आम्ही उल्हास करून पावतो. तुझे गरजेची मागणी दयेन ऐकून घे आणि या मंदिरात तुका खरो मान दिता तसली सेवा करू आणि तुझी सोडवान शुभमपणान जोडून आमकां फावो कर. हे आम्ही मागता आमच्या सोमिया तुझ्या पुता जेजू ख्रिस्तावरवी. तो खरो देव तुझे सगळे पवित्र आत्म्याच्या ऐकपणांची येता आणि राजवट चलयता सासनाच्या सासना. इझेकिएल प्रवाद्याच्या पुस्तकावरील वाचन. त्या दिसांनी देवदूतान म्हाका देव मंदिराच्या दारवट्याशी परतून हाडलो. देव मंदिराचो फुडो उदेती वाटेन आसलो. तर उदेती वाटेन देव मंदिराच्या उब्या बोदाक थांब उदकाचो व्हाळ भायर सरतालो आनी उदेती वाटेन व्हांवतालो. हे उदक देव मंदिराचे उजवे कुशी पदल्यान वेदीचे देगीन वाटेन व्हांवताले तेन्ना ताणें म्हाका उताराच्या दारवटल्यान भायर व्हेलो आनी भायल्यानूच व्हरून उदक उजवे वाटेन भायर व्हांवताले. उदेती वाटेन आसलेल्या भायल्या दारवट्या लागीं म्हाका पावलोय. हातान माप घेवचेसून धरून उदेती वाटेन तो गेलो आनी 1000 हात ताणें वेचले. मागीर ताणें म्हाका भोंवळांतल्यान व्हेलो. उदका पांयार खुब्याक पावताले. दुसरे 1000 हात ताणें वेचले आनी म्हाका नव्यान व्हळ्यांतल्यान व्हेलो. आतां उदक म्हज्या खोपराक पावताले आनी 1000 हात वेचले परतून म्हाका व्हळ्यांतल्यान व्हेलो. हे फावटी उदक पेटकाक पावताले. नव्यान ताणें 1000 हात वेचले. आतां नज जाली आनी ते नदींतल्यान म्हज्या उतरूंक जायना जालें, कित्याक व्हळ सोडून खोल उदक जालें. उतरूंक जायना तसली न्हय. तेन्ना ताणीं म्हणलें, मनशाचे पुता तुवें देखलाय मू? मागीर ताणें म्हाका अदीक पयस व्हेलो आनी परतून नदीचे देगेर पावलो. परतून पावलो तेन्ना नदीचे देगेर दोनी वाटांनी हांवें खूब झाडां देखलीं. ताणीं म्हणलें, हे उदक उदेती वाटेन व्हांवून आरामा आनी दर्या पर्यंत पावता आनी दर्यान पावतच दर्याचें उदक गोड करता आनी जंय जंय ही नद पावता थंय जिवी रचना जिवी उतरतली आनी जाय मासळी आसतली. कारण हे उदक पावता थंयसर भलायकी हाडता आनी ही नद व्हांवता थंयसर सुबाम जिवीत उपजता. नदीच्या दोनी वाटेनी दोंगर सगळ्या जिनसाची फळां दिसतात तसली झाडां जातली. ताची पानां केदीच बावची नात आनी ताची फळां कमी जावची नात. म्हयन्याच्या म्हयन्याक ताका नवी फळां जातली, कित्याक देव मंदिरांतसून व्हांवतल्या उदकान ती शिंपल्यात. ताची फळां वागपाक बरी आनी ताची पानां वखदाक उपकारतली. देवाचे उतरे. आमचो जबाब. सर्वेस्वर म्हजो उजवाड तोच म्हजो तारो. सर्वेस्वर म्हजो उजवाड तोच म्हजो तारो. कोणाचीच म्हाका विराट ना. सर्वेस्वर म्हज्या जिविताचो किल्लो. कोणाचेच मुखार हांव कांपना. आमचो जबाब.
मंदिरान सर्वेस्पराच्या घरान करूंक म्हजें ठिकाण सर्वेस्पराची गोडसाण चाकून मोगून ताच्या मंदिराचेर डोळे लावून रावून आमचो जबाब हे हांव खात्रेन जाणून जिव्या मनशाच्या देसान सर्वेस्पराची दया माया म्हाका भोगूंक मेळटली सर्वेस्पराचो विस्वास दवर थीर राव काळीज घट कर आनी सर्वेस्पराचे पातेंत राव आमचो जबाब भाग्यवान पावलून कोरिंथकरांक बरयलेले पयले चिठ्ठीवेले वाचन भाव भयणीनो तुमी देवाचें शेत आनी देवाची इमारत देवान म्हाका दिल्ले देणे वापरून एका बऱ्या घर बांदल्या भाशेन हांवें बुन्याद घाली आनी आतां ते बुन्यादीक दुसरो बांदता पूण कशें बांदता ताचेर जण एकल्यान आपलें लक्ष घालचें ही घाल्या ती बुन्याद म्हणल्यार जेजू ख्रिस्त ताचे भायर आनीक बुन्याद कोणाच्यान घालूंक जायना तुमी देवाचें मंदीर आनी देवाचो आत्मो तुमचे सगळे वस्ती करतात म्हूण तुमकां खबर ना जर कोणूय देवाच्या मंदिराचें विसर्जन करीत तर देव ताचो नाश करतलो कित्याक देवाचें मंदीर आनी तुमीच हें मंदीर देवाचें उतर उदकार जुदेवांची पास्काची परब लागीं पावलोली आनी जेजू जेरुसलेम गेलो देव मंदिरांत बैल शेळयो आनी पारवे विकताले ते आनी सावकार आपल्या व्यापाराच्या मांडार बसलोले ते ताका सांपडले ताणे दोरयेची एक सुय केली आनी ती घेवन तांकां सगळ्यांक शेळयांक बैलांक सयत देव मंदिरांतले धांवडायले सावकाराचे दुडू वतले आनी तांचे मांड ओमतिले पारवे विकतल्यांक ताणें म्हणले हे सगळे हांगा सगळे काडात आनी म्हज्या बापाचे घर तुमी वेपाराचे घर करूं नाका तुज्या घराच्या मोगान हांव लासता अशें बरयलेलें आसा म्हूण ताच्या शिसान तेन्ना उगडास आयलो जुदेवानी ताका म्हणले अशें करून तुका पदवी आसा म्हूण कसली गुन्हा तुज्यान आमकां दाखोवंक जाता जेजून तांकां प्रतिपाद केलो हे मंदीर तुमी पडात
आणि 3 दिसांनी हांव ते नव्यान बांदून दिता. जुदेवानी ताका म्हणले, हे मंदिर बांदून 46 वर्सां लागली आणि 3 दिसांनी तू नव्यान बांदतलोय, पूण तू आपल्या कुडीच्या मंदिराची खबर करतालो. जेन्ना जेजू मेलेल्यांतलो पुनर्जीवन जालो तेन्ना ताणें अशें म्हणलोलें म्हूण ताच्या शिसांक उगडास जालो आणि जेजून उलयल्या उतराचेर आणि पवित्र पुस्तकाचेर ताणें विस्वास केलो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान प्रितीच्या भावा भयणींनो, आयज पवित्र सभा लॅटरन महाबेसिलिका ना महामंदिराची ही दोगांची परब संभ्रमता. आज आयतार पूण आमी 32व्या आयताराचे मांडावळ घेता. आमी 9 नोव्हेंबराक जे फेस्त आसा हे लॅटरन बेसिलिकाचे ती परब करता. हे लॅटरन बेसिलिका हे महामंदिर कितें जावन आसा? म्हाका मागीर न्हू हे जावन आसा पयलें महामंदिर आमच्या कॅथोलिक न्हू पवित्र सभेची पाप साहेबाची इग्रज. पाप साहेब जावन आसा बिशप रोम शहराचो आणि हे मंदिर रोम शहरान आसा न्हू. बिशपाचे कॅथेड्रल आमी म्हणटा ना, बेळगांव कॅथेड्रल आसा बिशपाचे. तेच भाशेन पाप साहेबाचे जी इग्रज आसा, जो बाप साहेबाक मान आसा ताची इग्रज ते रोम शहरांत आसा आणि हे महामंदिर जावन आसा पयलें मंदिर जे कॅथोलिक पवित्र सभेन बांदले, एक महामंदिर कशें. तर बघा भाव हे मंदिर जेन्ना जेजू मेल्या उपरांत 65 सालार ही जमीन जावन आसली. जेन्ना तो एम्परर आसलो नेरो त्या वेळार ताणी ती एका सेनेट तांचो एक काउन्सिल मेंबर आसलो ताचे कडल्यान ती काडून घेतली, कित्याक ताचेर कांय वेगळे आरोप आसले आनी म्हणून ती जमीन एक खुना जावन आसली, अविश्वासाची, पातकेपणाची आणि म्हणून ती ताचे कडल्यान काडून घेवन ती सरकाराची म्हळ्यार ती राजाची जमीन जाता, एम्परराची जमीन जाता. पूण जेन्ना कॉन्स्टंटायन तो रोमाचो राजा जाता, एम्परर जाता, त्या टायमार क्रिस्ती धर्माची प्रसार चालू जालो आदी करून आणि क्रिस्ती धर्म राजाचो धर्म जालो, त्या एम्परराचो धर्म ना. जशें आमी आमच्या देशांत उलयता जाचे राज ताचो तो धर्म, जो राजाचो धर्म तो स्पर्जेचो धर्म. आणि म्हणून तेन्ना कॉन्स्टंटायन हाणें ही जमीन इग्रजीक भेट दिली आणि ही पहिली पाप साहेबाची इग्रज म्हळ्यार पाप साहेब जो रोमाचो बिशप ताची इग्रज जाली. आयज आमी तिचो कित्याक उगडास करता? आयज उगडास करता ही इग्रज फकत पाप साहेबाची इग्रज. पाप साहेब जसो आख्या संवसाराचो वडील जावन आसा, पवित्र सभेचो वडील जावन आसा, म्हळ्यार इग्रज आमकां म्हणयता इग्रज जावन आसा माय सगळ्या इग्रजांची जी संवसारांत आसा. आणि म्हणून म्हणयता आमकां एकवट. पाप साहेब आसा काय आमी एकवटान आसा. आयज जेन्ना ह्या मंदिराची आमी संभ्रमणी करता, हे मंदिर आमकां म्हणयता आमी संवसारांत वेगवेगळ्या देशांनी वेगवेगळ्या शहरांनी आमी दुस्पटलेली आसा, पूण आमी एकसुरी ना, पूण एक कुटुंब कशें. पाप साहेबा सांगता जेजूच्या कुडीचे सादे कशे आमी वेगवेगळ्या जाग्यार हे स्वर्गीच्या राजाची परवडणी आमी करता, देवाची भुरगीं उजवालाची भुरगीं कशे आमी आमचे जिवीत शिपडयता. आणि म्हणून आयज आमकां बघा बाब भयणीनो, ताचे समर्पण म्हळ्यार आमकां एक एकवटाची खुणा दाखयता. एक कुटुंब कशे आमी एकामेकां सांगता, एकामेकां पासून मागोवन, एकामेकांक प्रोत्साहन दिवन, एकामेकांच्या सांगता आमच्या जिविताची पावलां मारता. आणि आदी करून पाप साहेबाक आमचो वडील म्हणून मानून घेवन ताच्या सांगता आमी ही स्वर्गीची वाट चलता. आयज बघा भाव हे मंदिर जे आसा, आयज केरीत भाशेन जेन्ना आमी ह्या मंदिराचो उगडास करता, पवित्र सभा आमकां शिकयता मंदिर म्हळ्यार
फातराची इमारत न्हय. जेन्ना आमी म्हणटा मंदिर एक घर, फकत त्या फातराच्या इमारतीक आमी महत्व दिना, पूण ताच्या आदीक महत्व आमकां आयज इग्रजमान ताची जाणीव करून दिता म्हळ्यार आमी जण एकली देवाचे मंदिर जावन आसा. आनी म्हणून आयज आमी ह्या मंदिरान कशें जपतात, आमी ह्या मंदिराची कशी देखभाल केल्या, आमी हे मंदिर कशें नितळ आनी निर्मळ सांबाळ्ळा, आमी हे मंदिर कशें पवित्रपणान आमी दवरता वा वाडयला, हाचेर आमी आयज जणेकल्यान याद करूंक आमकां गरजेचें. आयज जेन्ना पयल्या वाचपांत आमी आयकला इजिकियल प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले, इजिकियल प्रवादी एक दर्शन पळयता की एका देव मंदिरांतल्यान उजव्या वाटांतल्यान उदक व्हांवता तें पळयतना हे मागणे यादीक ताचो उपयोग करता केन्ना इस्टरच्या टायमार केन्ना नव्या उदकाक. ओके, तुमच्या घरा येताना यादीकाक केन्ना म्हणटा उजव्या वाटेंतल्यान देव मंदिरांतल्यान उदक व्हांवता तें पळयलें सर्वेस्पुराक जय आनी हे उदक पावलें तितल्याक सोडवण मेळटा आनी ती म्हणटा सर्वेस्पुराक जय. म्हणून लक्ष नासता तुमचें कितें जाता तें करता. जेन्ना यादी तुमची घरा आशिर्वाद करता इस्टरच्या दिसा, इस्टर उपरांत घरा बेसाक आशिर्वाद दिलेल्या तुमची यादीकान दिल्यात आशिर्वाद, घडे भाव येवन नासतलो पूण खंयचो तरी यादी केला आसा. आनी तेन्ना तो म्हणटा शांती ह्या घरान देव मंदिरांतल्यान उजव्या वाटेंतल्यान उदक व्हांवता तें हांवें पळयलें सर्वेस्पराक जय. आनी हे उदक पावलें तितल्याक सोडवण मेळ्ळी आनी ती म्हणटा सर्वेस्पराक जय. मोगा म्हणून हे इजिकियल प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले ही उतरां, पूण ही उतरां तातूंत अर्थ आसा. आयज इजिकियल प्रवादी आमकां त्या दर्शना विशीं सांगता की देव मंदिरांतल्यान उजव्या वाटेंतल्यान उदक व्हांवता, एक न्हंय कशी व्हांवता आनी ही न्हंय बश्टी व्हांवना. कितें ताचो उद्देश आसा आनी तो उद्देश म्हळ्यार जिवीत दिवंक, भलायकी दिवंक, फळां दिवंक, पवित्रपण करूंक, सगळें कितें जिवाक करूंक. हे फक्त हे आमी पुस्तकांतले आयकता, पूण आमी प्रतिश्ठा पळयल्यार आमचे मदें न्हंय आसा. आमच्या आमी न्हंयचे कडेन आसा. आमी जाणा जेन्ना न्हंयेंत उदक व्हांवता 12 म्हयने उदक आसा, न्हंयच्या आजूबाजू कशें हिरवेगार वातावरण आसा. आमी ज्या ठिकाणी उदक आसा ते गेल्यार सगळें वातावरण. आनी म्हणून आयज देवाचें उदक आमकां ताची जाणीव करून दिता की देवाचें उदक देव आपल्या मोगाची ही झर आमकां उक्ती करता. आनी ही मोगाची झर मोगा म्हणून ती निरंतरी व्हांवती आसा. म्हळ्यार देवाचो मोग हो कसली आट ताचेर ना. आमी म्हणटा ताचो मोग मितमेर नासलेलो, ताका मेर ना. मेर म्हळ्यार गायतात तुमी मेर बांद ताका कित्याक आट ना, ताका कितें आडखळो ना. देवाचो मोग मितमेर नासलेलो म्हळ्यार देवाच्या मोगाक कसलीच आट ना. देव उदारपणान शुभमपणान आमकां आपलो मोग आमकां मोग देत आसा. आनी म्हणून ताचो मोग मितमेर नासलेलो, निरंतरी व्हांवता. आनी म्हणून आयज इजिकियल कितें आमकां आयज सांगता तें आमी नव्या करारांत पळयता. खंय पळयता आमी ताका? काल्वारी पर्वतार ना. जेजू कुर्सार मेळयल्यार ताच्या चोरान कितें केलें? शिपायाक ताच्या कुशीन भालो घातलो आनी कितें भायर आयलें? उदक आनी रगत. ती जावन आसा देवाच्या मोगाची व्हांवती झर. ती जेजू वरवीं आमकां नव्या भुरग्यांक देवाच्या फावो जाली. आनी ती झर काल्वारी डोंगरार आतां जेजू ती उक्ती केली, पूण ती निरंतरी आमकां फावो जाता. खंय फावो जाता? खंय फावो जाता तुमकां? म्हाका दिसता सकयल येवंक जाय मायक घेवन ना. खंय फावो जाता? खंय फावो जाता तुमकां? खंयच्या दुकानात, मेडिकलात, हॉस्पिटलात, खंय हॉटेलात, खंय? लोकांनी सांगूंक जाय खंय? आमकां नकळा देवाचो मोग आमकां खंय मेळटा? मिसाचें बलिदान. मिसाचें बलिदान दुसरें कांय न्हय,
पण ते कालवारीचे बलिदान ना, जेजूचे बलिदान आम्ही परतून ते तातून वाटो घेतात. जेजून ते कालवार पर्वतार आपले बलिदान भेटले, कुरसारचे आपले बलिदान भेटले, त्याच बलिदानाचो आम्ही परतून उगडास करता. हे म्हज्या उगडासाक करात. आणि त्या बलिदानात जेन्ना आम्ही उगडास करता आमकां ते भावती जर निरंतरी मेळटा. देवाचे भोगसणे, देवाचो मोग, देवाची कृपा, देवाचे पवित्रपण, देवाचो सांगात भलायकी, देव निरंतरी कालवारी पर्वतार जेन्ना जेजूच्या कुशेन तो घालो त्या शिपायान टोकलो तेन्ना थंय साक्रामेंताची झर उक्ती झाली. आणि वेगवेगळी साक्रामेंतां या पवित्र वेदीवरवीं आमकां फावो जातात. म्हळ्यार देव आमच्या जिवितांत येता, देव आमच्या जिवितांत भितर सरता. आणि म्हणून बघा भाव भयणीनो, आयज जेन्ना ह्या देव मंदिराची आमी खबर करता, आयज हे देव मंदिर म्हळ्यार दुसरें काय न्हू पूण देवाचे आसणे आमचे मले. देवाचे मंदिरात कितें मेळोंक जाय आमकां? मेडिकलात गेल्यार कितें मेळटा? तुमकां समोर समजूंक येता, भुरगे भाशेन तुमकां शिकोवंक जाय. मेडिकलात गेल्यार कितें मेळटलें? वखदां मेळटात. जेवंक आनी खावंक मेळटा? ना. दुकानार गेल्यार कितें मेळटलें? ग्रोसरी म्हळ्यार जे कितें कडधान्य आनी वस्तू जाय ते मेळटले. कपड्याच्या दुकानात गेल्यार कितें मेळटले? कपडे मेळटले. हॉटेलांत गेल्यार जेवणाची वस्तू मेळटल्यो. देव मंदिरात कितें मेळटा? देव मंदिरात आशीर्वाद मेळटा, भलायकी मेळटा, भोगसणे मेळटा, मोग मेळटा, शांती मेळटा, पवित्रपण मेळटा. आणि जायते आसा जे आमच्या वर्तन करूंक जायना पूण आमी अनुभवता. आणि म्हणून हे देव मंदिर, देवाचे घर एक मंदिर आसा. आणि ह्या मंदिराक आमी बाजार करूंक नाका. म्हणून आयज जेजू आमकां शुभ वर्तमानांत सांगता ना, जेजू कितें सांगता? म्हज्या बापाचें घर व्यापाराचें घर म्हळ्यार बाजार करूं नाका. कित्याक? ते पवित्रपणाची ठिकाण जावन आसा, ते शांतीचे ठिकाण जावन आसा, ते देवाचे आस्ते जावन आसा ना. आणि म्हणून देव मंदिरात आमी भितर सरतना आमी कितें करता? जशे हॉटेलांत भितर सरता तशें सरता ना. आमी देव मंदिरात भितर सरल्यार आमी मानून घेता ह्या मंदिरात देव हाजीर आसा. आणि म्हणून पयले आमी नमान करता. बरं ना? बरेच जाण करिना पण जाणीव ना. कित्याक? जशे दुसऱ्या जाग्यांनी आमी सार्वजनीक जाग्यार आमी वयता, जावं पार्क, जावं हॉटेल, जावं हॉस्पिटल, थंय आमी नमान करिना. थंय मनशाची वस्ती आहा. आमी एकामेकाक ग्रीट करता ना, आमी उलो करता, आमी उतरार बी कसो आहे, बरो आहे, हॅलो, गुड मॉर्निंग, देव बरो दीस आमी म्हणटा. पूण देवाच्या घरांत आयल्यार, ह्या जाग्यार आयल्यार आमी कितें करूंक जाय जाल्यार आमी देवाक नमान करूंक जाय. ताच्या राज्यात, ताच्या भितर आयल्या, ताच्या दरबारांत आयल्या. आणि ताच्या दरबारांत आयल्यार म्हळ्यार ताचें अस्तित्व आसा, ताचे आसने आमचे मदें आसा. हे आमी विश्वास करून मानून घेवन ताका आमी नमान करूंक जाय. ताका नतमस्तक आमी जावंक जाय, ताका खालते जावंक जाय. आणि खालतेपण जो पण ताच्या मुखार येता ताका उदारपणान आपले खारी सुट्टी करता. जायते फावटी बघा भाव भयणीनो, आमकां ताची जाणीव ना. जायते फावटी आमी ह्या देव मंदिराक एक बाजार कशे, मॉल कशे आमी भितर सरल्या. जायते फावटी आमी ताका आमकां जाय ते भशेन आमी वागल्या ह्या मंदिरात आणि वागता. आणि म्हणून आमकां ताचे फळ परिपूर्ण फावो जाय ताका गे. आमकां त्याचे महत्व नाका. आणि म्हणून कळत न कळत म्हाका भाव भयणीनो आमी देवाक अपमानित करता ताका. कळत न कळत आमी ताका पाठ करता, आमी ताच्या तोंडार थुकता, आमी ताका सांगता म्हाका तुजी गरज ना. घडये आमकां जाणीव ना, घडये जाणीव आसा पूण आमी महत्व दिवंक नाका. कित्याक? सैतान आमकां नाडटा. ताका नाका ताची कृपा, ताचो सांगात, ताचो आशीर्वाद, शांती, भलायकी, बरेपण, पवित्रपण आमी जोडून घेतलेले. म्हाका भाव भयणीनो, एक भुरगो रॉनी नांवाचो सदांच स्कुलाक वचोवचे आदी मेसाच्या बलिदानांत वांटो घेता. धाकटोसो भुरगो येतालो इंग्रजीची वाती पेटयतालो मेसाच्या आदी. आणि जे कितें गरजेचें आसा तें केल्या उपरांत विधीच्या सायडीन एका बाजून उबो रावतालो. जे कितें आसा जाल्यार
आधार दितालो, वेदिक सेवक कसो यात्रिकाक आधार दितालो. आता काय आणि एक जबाबदारी म्हळ्यार जेन्ना उड्याचे संस्कार ती यात्रिक करता ना, आशीर्वाद दिता उड्या सोऱ्याक, आणि ती साधारण कूड आणि द्राक्षरस जेजूच्या मासा रक्तान जेन्ना बदलता, जेन्ना तो ती बेल ताका ते कार्य दिले ती बेल वाचो आणि भक्तीपणा आणि प्रामाणिकपणा संस्काराच्या वेळार ती बेल मागता. एक दीस एक यात्रिक त्या इग्रोजीन मिस करून पावलो आणि मिस करताना संस्काराच्या वेळार ताणे संस्कार करताना ती बेल ऐकली आणि बेल ऐकल्यार ताची नदर त्या धाकट्या भुरग्यार गेली आणि ताणे पळयले की कितल्या व्हडा भक्तीपणान आणि पवित्रपणान तो जेजूच्या कुडीक पळयता आणि ती बेल वाजयता. आणि त्या उपरांत मिस जाल्या उपरांत ताणे ताका म्हणले, तुका पाद्री जावंक जाय जाल्यार चीत आनी सांग. बघा बाबरीनो, थोड्या वर्सांनी तो रॉनी यात्रिक जावन पावलो. स्टडी म्हळ्यार अभ्यासाक हुशार नासलो, खेळाक मंद असलो. म्हळ्यार आम्ही म्हणू शकता हो भुरगो आमच्या दृष्टिकोनान आणि संसाराच्या दृष्टिकोनान कांयच उपयोगाचो ना, गरजेचो ना. आमी म्हणटा ढग कशे आमी जेन्ना नांवां दवरता भुरग्याक, तसलो भुरगो ताका देवाचे आपोवणे फावो जाता. आणि एक यात्रिक कसो मोगा भाव तो देवाचे सोडवणीचे कार्य एक व्हडली जबाबदारी पेलता. आणि तो म्हणून पावता जेन्ना ताका विचारले कसो कितें तूं यात्रिक जालें, अभ्यासात ताचे खेळाक हुशार ना, पूण एक बरो यात्रिक कसो. आणि तो म्हणटा यात्रिक जावन तुका व्हडलो मनीस जावची गरज ना, व्हडली कामां करूची गरज ना, पूण जे कितें धाकटें काम तूं देवाच्या मोगान आणि प्रामाणिकपणान करताय, देव ते धाकटे कामां तुजी पळयता. तुझ्या धाकट्या वावरात जेन्ना तूं विश्वासी आसाय, देव तुका तुझ्या धाकट्या वावरा वरवींच तुका उंच उबारता. वय मोगा भाव, आयज आमची ही भुरगीं एक भाग आमकां खरेंच जायते भाग्यवंतांचे रूप आमचे मध्ये घेवन आसा. जायते कश्ट केल्यात, जायतो त्रास आसा ताका तयार करून. मोगा भाव, आयज खरेंच आमी देव मंदिराचे समर्पण करताना आमकां व्हडवीक भोगता की आमची भुरगीं जेन्ना ते भाग्यवंतांचे रूप आमचे मध्ये घेवन आसा, आमकां देवाची कृपा फावो जाता. तांचे वरवीं देव आमचेर आशीर्वाद दिता. जशें अब्राहामाक ताणें म्हणलें न्हू, तुजे वरवीं हांव आख्या संसदीक आख्या संवसाराक आशीर्वाद दितलो. आयज देव ह्या आमच्या भुरग्यां वरवीं ह्या भाग्यवंतांच्या विनंती वरवीं जेन्ना आमी तांकां तांचे वरवीं आयज ते आमचे मध्ये हाजीर आसा, देव आमकां तांच्या मागण्यांनी मध्यस्थ वरवीं आशीर्वाद दितात. कित्याक ते देवाच्या राज्यात देवा मुखार आसा आणि निरंतरी ते आमचे बसत आयज मागतात. आयज आमची भुरगीं जेन्ना तांचे रूप घेवन आमचे मध्ये आसात, तांच्याय जिविताक उजवाड मेळटा, तांच्या जिविताक एक प्रेरणा मेळटा. देव तांकां कितें आपलो मोग उक्तो करता, कितें तांच्या आंच पडव्या वरवीं आणि कितें त्या भाग्यवंता वरवीं तांकां लागता, तांकां सांबाळता आणि तांचे भाशेन उजवाडाची भुरगीं जावं कशी तांकां जिविताची पावलां मारून मदत करता. आयज मोगा भाव, आयज आमच्या कुटुंबांनी काळोख आसा, घुसपट आसा, झगडी झुजां आसा न्हू, शांती ना, समाधान ना. आयज आमकां जण एकल्याक एक आव्हान जावन आसा, आमकां जण एकल्याक एक आयज गरज जावन आसा की आमी आमच्या भुरग्यांक ते उजवाडाची भुरगीं जावंक प्रयत्न करून आदार दिवं. आयज आमकां गरज आसा, काळाची गरज म्हळ्यार आयज एक भुरगे जर आमचे मध्ये उजवाडाचे भुरगे जावं शकता जाल्यार ते व्हांवत्या देवाच्या व्हांवत्या मोगा भाशेन ते सगळ्याक तो देवाचो मोग पसरूं शकता. जशी एक न्हंय व्हांवत वचून ते सगळे कितें अवतीभोवती आपल्या आजूबाजूक आसलेले हिरवेगार आनी टवटवीत करता, जिवीत दिता, भलायकी दिता. तेच भाशेन आमची भुरगीं जेन्ना समाजाक शाळेंत जावं दुसऱ्या जाग्यांनी वचून जेजूचे पाटलादार कशे उजवाडाचे कार्य करता, उजवाडाची भुरगीं कशी जियेतात, तेन्ना तांकांय देवाचो मोग उक्तो जाता. आयज मोगा बाबून मागोया आमच्या भुरग्यांक की सदांच तांणी ते पवित्रपणाचे वाटेर चलोवंक, सदांच तांकां आमी आदार दिवंक, सदांच तांकां आमी मार्गदर्शन दिवंक. आमी म्हणूंक नाका आयकना ना, देवान आमकां एक जबाबदारी दिलेली आसा, एक कार्य दिलेलें आसा, एक उद्देश दिलेलो आसा.
फकत भुरग्यांक जन्मा काडून संवसारात सोडून आणि ताका जाय ती दिशा त्यांनी घेवंक ना, आमकां जबाबदारी दिलेली आसा आणि म्हणून आमची जबाबदारी आम्ही करूंक जाय. देव आपले कार्य करता आणि त्या प्रमाणे आमच्या भुरग्यांचे भविष्य आम्ही आकारूंक जाय. ताका ह्या दिसांनी काय कळना, जे कितें ताका दिसता बरें ते करतात ना, पूण सगळेच कितें बरें ना. उज्यात हात घालून बरें दिसता पूण घातल्यार ताचो परिणाम आमी जालो ना. आणि म्हणून आमी म्हणटा भुरग्यांक जे कितें दिसता ते सारकें न्हय. ऑल दॅट ग्लिटर्स इज नॉट गुड. आणि म्हणून संवसार आमकां फसयता. आमी आमच्या भुरग्यांक मार्गदर्शन आदार दिवंक गरजेचें. आणि म्हणून मोगा बाब म्हणून आयज जेन्ना आमी ह्या पवित्र देव मंदिराची आमी परब करता, आमी नियाळ करुया आमच्या जिवितांत. नियाळ करुया कशे तरेन ह्या देव मंदिराचो आमी परिपूर्ण फायदो घेता. खरेंच आमकां ती शांती, ती समाधान मेळटा काय? देवाचे आसने आमी आंतवता काय ह्या घरांत, आमच्या कुटुंबात? आणि म्हणून मागुया जेजू लागीं ती कृपा आमकां जोन एकल्या. आमेन. आमचो भावार्थ आमी करूया. सोप म्हणटा देवा सरकारने सर्गींच्या बाप्पा आमच्या आत्मीक फुडाऱ्यांनी दर एका संस्कारा वरवीं पहिले आपले जिवीत दिसान दीस नवसरून आणि आपल्या सेवे वरवीं पोरचे पवित्रतायेन वाडून आदार जावच्या तांचेर तुजी कृपा कर म्हूण मागता. आपल्या सेवेच्या करण्यानी नीती आणि शांती हर तरेक दुर्बळ आणि असत्य सेवे पावून तुटलेले संस्कार भरभरशान वाढून तुझी जाणबाय दी म्हूण मागता. पवित्र सभा बांदपाच्या वांगडान आपणाचे पवित्र जिवीत वावरून आपल्या भुरग्यांक बरे तरेन आयकारून तांचे काळीज देव आपोवण्याचे बेगीर लोगूंक हाडून तांकां बरे मन फावो कर म्हूण मागता. पवित्र सभा बांधून हाडून वावरताना आपलो भाव जेजूचेर वाडून भुरग्यांक बरे मार्गदर्शन दी म्हूण मागता. बोलूया बाबा, दर एक आपण एक तुझे नाम उंचवता आणि तूच जावन आसाय पवित्र मंदिराचो भारती. आमचे सेवेवर मी पवित्रतायेन वाडोवंक आणि भरवशान जेजूची फुडारात कूड मागूंक आमकां आदार दी. तुज्याच पुता जेजूचे नांवी. आमेन. Yeah.
मागा सर्वेस्वर तुवें घे तुझें घर पवित्रतायेचें मंदिर कोण भरला त्या दिसाचो आमी उल्हास करता आनी आमकां तुका सदां मानता कसली बली कर म्हूण आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नावी सर्वेस्वर तुमचे सोबे आसूं तुमची काळज उबारूया सर्वेस्वराक आमच्या देवाक सर्वेस्वरा पवित्र बाबा स्वर्गवेदर आणि शास्त्रांच्या देवा सर्वकाली आणि सर्वकाळाच्या जोगिस्ता आमच्या सोम्या परिमासून पाव तो कायदो नीतीचो आणि आमच्या फायद्याचो तुझ्या मनात हे दिसता ते घर बांदून तुवें आमकां उदारपणान फावो केलाय हांगा तूं तुजेशी चलोवन मेळटल्या तुज्या वाटसुऱ्या कुटुंबाक थांबून आसतना तुजे कृपेचो आदार दिताय आनी तुजे आनी आमचे मदें एकवट आसचो म्हूण तुवें अगणित जाणवायेन आनी मोगान येवजिताय ताची तूं ह्या घराक विचित्र संस्कारांनी खुणा दिताय आनी तो खरेपणी घडोवन हाडताय कित्याक हांगा तूं जिव्या फातरांचे तुजे मंदीर बांदीत आसाय आनी शेकांचे पृथ्वीचे जेजूची कुडारत करून आमची पवित्र सभा विचित्र तरेन तूं वाडत आसाय हे बरी सर्गीच्या जेरुसल्याक ती शेवटी संपूर्ण जावन आमकां तुजे शांतीचे दर्शन भोगूंक मेळटा देखून आतां सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती तुजे महिमेचे मंदीर तुज्या थोरपणाची आमी स्तुती गायता तेच बरोबर जेवण जातोच ताणें कास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसाक दिली आनी म्हणले तुमी सोमेस घेयात आनी हातले पियात ही म्हज्या रक्ताची कास नव्यानी सासणी कराराचे हेरोद पात्रांचे मोक्षाने मेळच्या तुमचे पासून आनी सोमेस मनशा पासून ते वावरतले हे म्हज्या उडासाक जाता भावार्थाचो गोड परवडूया
आम्ही हो जिविताचो उडो आनी सोडणीची कास तुका सवार दिता तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका देवास्ता आनी जेजूची कूड आनी रगत शोकल्या मासून आसता पवित्र आत्म्याक एकठांय कर म्हणून आमी नमतायेन मागता सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर दिसता बरे तुजे कोण सगळे चूक आसता आनी देव आमच्या भागड बापा देवीक आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या यात्रिकी वर्गा बरोबर तिका प्रतिमोगाक वाडय सर्वेस्परा तुज्या सागरांत आनी सगळ्या आमच्या मेलेल्या भावनांची काबू कर तांकां ह्या संवसारांत तुया परतलाय तशी पवित्र स्नानार बी जेजू बरोबर ती मेल्या तशीच ताचे बरोबर ती करून जीवन जावं पुनः जीवनाचो बरोबर जावन मेल्या त्या आमच्या भावनांची काबू कर तांकां आनी तुज्या इश्टांनी मेल्या समेस्तांक तुजे परजोळीत मुखार बरोबर फावो कर आम्हा समेस्तांची दया कर म्हणून मागता आमकां बरे देवाची माय सांगाती भाग्यवान तुजे तिचो पोती भाग्यवान धर्मदूता भाग्यवान जीव भाग्यवान दायित्वनी भाग्यवान फ्रांस आनी सर्वकाली तुका मानवला त्या सगळ्या भक्ता बरोबर सासनाच्या सुखात आमकां वाडपती तांच्या सगळ्यांना तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या त्याचे जोर त्याचे जो सांगाता त्याचे जोतान पवित्र आत्म्याच्या एकपण सर्ववेदार बापा सर्ववंदन आणि वैभव तुका सासनाच्या सासना आमच्या सोडंदराची आज्ञा म्हणून धरून जेजूने शिकलेले मागणी आम्ही भावार्था म्हणूया आमच्या दया करून या जीवितात समज काही शांती आमकां सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडंदराच्या जेजू क्रिस्ताच्या आमी भरवशान रेखता तर आमकां तुज्या उदक काकून सत्पातकांतली सुटय आनी सराकांतली वाटय सोम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या दूताक मध्ये तुमकां शांती दवरता आमची शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचे प्रेम तुजे पवित्र सभेच्या भावांचे दिसता आणि तुझे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आणि तूच तिका कोटाने सांभाळ तुझो जियेत आणि राज वचनयता सासनाच्या सासना सोम्याची शांती सदाकाळ तुमचे सोबे आसो आम्ही एकमेकांची तुझी शांती दिली आमच्या कुडीचे मंदिर आपले घर पवित्रताय वाढवून आधार देतात या जेजूच्या जेवणात आपल्यात सगळे आम्ही सुभागी
प्रार्थूया. सर्वेच्या बाबा, या परमे दिसाक पवित्र रितीन आमी तुझी भक्ती केल्या. तिचो आमच्या आत्म्याक फायदो मेळ्ळा म्हणून आमी वळखता. ह्या तुझ्या घरात तुवें आमकां दिल्लो संतोष आनी आशीर्वाद घेवन आमी आतां आमच्या चलयेच्या घरा वयता. तुझ्या आशीर्वादाचो फळ आनी काळजाचो संतोष सदां सांबाळून आमकां फावो कर. तुझ्या सुद्धा जेजूचे नावी सर्वेस्वर तुमचे सोबे आसूं. स्वर्ग वेदांते बाप पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचे आशीर्वाद घालून वचून या ख्रिस्ताच्या मोगान आणि शांती तुमकां धाडटा.